तुमचें नांव सांग आनी आयचे दिसाचे म्हत्वाचे कितें तें घडटा तें सांग म्हाका। आयज हो देवीचो 19वा वर्धापन हो हांव हांगासरलो स्थायीक मनीस ह्या गांवांत जल्माक येयला आनी म्हाका हांगा देवाची सेवा करपाक कमीत 50 वर्सां म्हाजी जावन गेली। म्हाजें नांव हरी नारायण गावडे आनी हांव सदोदीत हांगा देवाची सेवा करीत आसता। हांगा देवाचें भजन कार्य चालू आसता। प्रत्येक शुक्राराक भजन आसता आनी भजनाक आमी येताय बी। आमी ह्या जे हांगा 5 देव आहा हांगा सर्वप्रथम नरसिंह देव आसा, मागीर सातेरी देवी आसा, मागीर ब्राह्मण आसा, मागीर चिकोलकर आसा आनी ग्रामपुरुश आसा। अशी हे देव पंचश्ट जावन हांगा एकवटान जमलेले आसात आनी हांगा आतां अती आनंदाची गोश्ट घडटा आनी जाताय बी। हांगा कोण वाद विवाद असल्यो गोश्टी कांयच करिना आनी करपाचे कोणाची हिम्मतय ना। ती मागीर देवी नरसिंह बाकीचे सगळे देव आहा ते तांकां कशें तरी थारायता। हे कमीत ते 900 वर्सांचे पयलूचे देवस्थान ते पुर्तुगेज काळान ते मोडीत केल्ले। ते फक्त मोठी आशिल्ली हांगा वचपाची ती मोठी आसता पळय ती आतां वाडयल्या, पूण पयलू इल्लीशी आशिल्ली ती। आनी आमी एक नवरात्रांची सत्यनारायण महापुजा करताले आनी मागीर आमी नवरात्रांची आपल्या महाशिवरात्रेची सत्यनारायण महापुजा करतात आनी ती आमी प्रत्येक घराक वाटून दिता। म्हणजे जे कोणाचो नंबर लागता त्या खातीर तेणें करपाचो, गरीब आसूं श्रीमंत। आनी गरीब श्रीमंत आमी देवा कडेन कोणाकच मानिना, आमी सगळे समान अशें आमी आजून पासून देवा कडेन विचारान घेवन आमी सांगतात। हांगा गावडे समाजाचे चड लोक आसात, तितून नायक समाजाचे लोक अर्दे अदीक आसात आनी बाकीचे काही मदीं मदीं जॉयन जाल्ले म्हणजे येयल्ले आपण हांगा भितर घेयात अशें म्हणून अशे काही लोक आसा भितर आनी ते आतां बरे तरेन आसा आनी आपली कामां वेवस्थीत करतात। तुवें म्हणलां 900 वर्सां आदलें हें देवस्थान म्हणून तेजे बाबतींत थोडी म्हायती आमकां दी। ते पयलूचे आमकां व्हडलीशी कांय आयडिया ना, पूण जें आमी जाणा तितलेंच आमी उलोवन सांगूंक शकता। कित्याक तें पयलू आशिल्लें आनी खरें जागृत देवस्थान। हांगा वायट बरें कांय गोश्टी कोणी उलोवपाक जायना। ते प्रत्येक जावं जो कोण अशें काय उलयता ताका ते मालय बी पडटा, त्रासय जाता। हे सामकें शीत आमी स्वता जावन आहा। आमी हांगसर हांव एक्सिडेंट जावन ऑलरेडी मेल्लो, परत देवीन आपली कार्या लागून म्हाका दवरला आसतलो आनी हितून हांव आजून प्रत्येक गोश्टीक सहकार्य करता, भाग घेता। कोणी म्हाका सांगले कसलेय गोश्टी कोणा कडेन हेंचे कडेन तेंचे कडेन तेंचे चौगुले आनी बांदेकर आनी कोण कोण आसा तेंचे कडेन आमी वयतात। आमी फक्त इन्विटेशन दितात, तांकां स्वखुशेन कोण कितें आसा तें हाडून दिता। तुवें म्हणलें की आपणा कडेन कितें आहा म्हूण ह्या देवस्थानाचें आदलें, ताजे बाबतींत थोडी म्हायती दी। ना, पयलूचे हांगा पयलू हे मोडलेले ते पयलूचे तुटलेली तत्वां ती ह्या देवस्थानाची हांवें काडल्या, हांवें आनी म्हाजी मिसेसीन, आनी ती काडून ताजे नंतर हें देवूळ स्थापीत जालें। हे आतां 19 वर्सां जाले देवूळ स्थापीत जाल्यार, नाजाल्यार तेज्या आदी कांय ना आशिल्लें। हांगा फक्त आमी इल्लेशें पत्र घालून शेड कशी केल्ली आनी ग्रीज आशिल्लें आनी आमी करतालीं हितूनच सगळें आमचे कडेन शक्य आसा तितलें काम आमी अवश्य करतात। आतां गावड्या समाज पळय आहा चिखलेन, हो मूड कसो? हय, तो कितले वर्सां पयलीं हांगा येयल्लो हो ताजे बाबतींत तुका कितें म्हायती आहा? ह्या हितून 4 पिळगी तरी आमच्यो पयलूच्यो गेल्यो
आतां आमी 5वी पिळगी अशी धरून चला तुमी आमचे फाटल्यान आमचे भुरगे आसतले 6वी अशें ते वाटचाल ती आतां कोणाक खबर आसा तांकां खबर आसा ना तांकां कांयच ना. पयले जे पळय गावडी समाज हांगा येयल्ले चिखलेन हय ते खंयच्यान येयल्ले? ते आतां एक कळ्ळेच अशें म्हणून ना ते एकेच कळ्ळें म्हणून एक कडेन येवन तेणी एकजुटी केली आनी एकजूट करून तेंच्यांनी हे समाजात भाग घेतला भितर आनी तेणी ते मुखार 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 सगळें कार्य आपले आपले ते करीत आशिल्ले आनी आतां तांचे फाटल्यान आमी आतां तेणी हाडून ते आमच्या हातीन दिला ते तरे आतां ना पूण आतां सद्या आमी आसा ह्यो सगळ्यो गजाली आमी करता. हय हय ह्यो सगळ्यो गजाली आमी करता. ब्राह्मण हय हाचे बाबतींत थोडी म्हायती सांग आमकां. ब्राह्मण असो आशिल्लो पण हांगा तेन्ना लायट ना काय ना आशिल्लो आनी हांगा एक हांडो आसा गुप्तधन हे गुप्तधन हांगा सरल्यान रातचे बरोबर 12 सळक जावन ते थंय अती एक आम आसा भोमिया म्हणून आसा ते भोमिया पर्यंत वयताले आवाज तेजो आनी मागीर तो गपचूप आवाज ताचो म्हणजे कोणाचो? ते हाडला पळय तो गुप्तधन ते तितूनच्यान तो वयतालो तो घेवन आनी ताजे उपरांत मागीर तो गपचूप परत आपल्या जाग्यार व्हरून बसतालो. ताचो सारको जागो खंय हांगा हो? ह्याचो सारको जागो हाजी भितर आसा हय ह्या घरा भितर. हय आतां ब्राह्मण म्हणल्यार सोरोप सरपाक ब्राह्मण कित्याक म्हणटा? ते म्हाका आयडिया म्हणजे तो अन्न निराळे न्हू शांतिकाय म्हणजे सगळ्यांचे रक्षण करपी आनी सांबाळपी असो तो ताका ब्राह्मणच अशें नांव संबोधीत जाल्लें आसा. आतां आमी तेजेर आमी तरी व्हडले भाशे कांय करूं शकना कित्याक आमकां तितून ते भितरली चड म्हायती ना पूण जी जाणा ती आमी अवश्य सांगूं शकता. म्हाका चिखोलकारा बाबतींत म्हायती दी जी तुजी तुकोडी जाणवाय आहा ती. हो चिखोलकर तो मुळाचो चिखोलकर पूण ताका जाग्यार बसोवंक नाशिल्लो पयलू ते कोण मानपी आहा ते मानताले ना मानपी आहा ते ना मानताले ते जाणटेल्यांक सगळें खबर आशिल्लें. चिखोलकार म्हणल्यार कितें? देंवचार गांवचो देंवचार कसो जागेकार तो राखणदारूय बी जावपाक शकता. हय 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 पळय आसा तेजे सगळें. आनी तेजी काम कितें आसता? कितें करपाक? तेजें काम म्हणजे अशें तें कोण पळय झटको दिवपाक येता ताका ते अडी अडचणी करताच करता हे शिवाय इतलो जागृत आहा तो. अशें म्हणटाय की गांवांत तो भोंवता म्हूण भोंवता रातचो तो कोणाक कळना न्हू गपचूप भोंवता आपलें काम कितें आसा करता. कितें आसता तेजें काम? काम आनी पळयता गांवाची राखण